मिसाची शुरुआत हमें गायन करिया 822 पेज नंबर 11 परमेश्वर अद्भुत लोयता ताचे रस सगले मोगाचे परमेश्वर अद्भुत लोयता ताचे रस सगले मोगाचे पोरसोडन उजवार स्वर्गीचो आमचो देव आमचेर फाकोयता सोमेसां लागी आपोयता अपनाचे भोंवती सोमोयता परमेश्वर राजवोत चोलोयता ताचे रस सोगले मोगाचे बापाचे अनपुताचे अनपवित्र आत्म्यांचे नावें आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग अनपवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सव्यासं तुमचे सव्यासं परमेश्वर राजवट चलयता ताची राजवट की सगलीच मोगाची आनी मोगाड बाबडींदो आमकां सगल्यांक हे राजवटीचीं बागीदारां केल्या किरीत भाशेन विचून काडलेल्यां खातीर मागुया आनी आमकांय बावतीसमांतल्यान हें जेजूच्या कार्यान काम आसा तें पाळटना आमकां आदार मागतना सभार पावटी घुडे दिल्ली जबाबदारी बेसार मायन केल्ल्या खातीर असल्या आनी दुसऱ्या पातकांचें आमी बोगसणें मागुया हांव पातकी सोदपुर्वेदा देवाक आतुमकां भावपडिनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून आंतोडान सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पासत बायगोन सदां सांकवार मारीक सगल्या देवतांनी भोगतां आनी तुमकां भावपडिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देव लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पुर्विदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं आमेन मागुया आमच्या एक एकल्या पासत आमच्या कुटुंबा पासत जे आपलो जल्म दीस पाळटल्या खातीर हे समरोमणी कोत्तेल्या खातीर पिडेन दुयेंत आसलेल्या खातीर ह्या दिसांनी आमी मागत रावया हे पिडेचेर बरो तो इलाज फावो जावंक आनी मोगान सेवा कोत्तेल्यांक राग सांबाळ म्हूण मागुया मोगाळ बापा पडलोलो संसार तुज्या पुताच्या कालतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय पातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयल्याय तशें सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता सासणांच्या सासनांक आमेन ओझियस प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप सर्वेस्पर अशें उलयता इज्रायल जावंक पावलोलो एक तकतकीत दाखवाल आनी ती खूब फळां दिताली जितलीं ओदीक तिचीं फळां वाडटालीं तितल्यो ओदीक इज्रायल वेदी बांदतालो जितलो ओदीक ताचो देश ग्रेस जातालो तितले ओदीक इज्रायल पवित्र फातर
नेटोवन दवरतालो। दोशी ओडोन वेता तसलें काळीज ताचें। देखून आतां तांणी हाचे फारीकपण दिवचें पडटलें। सुर्वेस्पोर ताचो वेदी मोडटलो आनी तांकां पवित्र फातराचें निसणटोन करतलो। तेन्ना ती म्हणटली, आमकां राजा ना कित्याक सर्वेस्पराची भिरांत आमी दवरूंक ना। पूण राजाच्यान आमचें पासत कितें करूंक जाता? समारियेक आपली मजुरी मेळ्ळी। तांचो राजा उदकाचेर उफेतल्या फेणा सारको। मुर्तीपुजाचें दोंगराचें निसणटोन जातलें, तेंच तें इज्रायलाचें पातोक। तांच्या वेदींचेर कांटे कुटे किल्लोतले। तेन्ना पर्वतांक तीं म्हणटली, आमकां लिपयात आनी दोंगराक आमचेर पडात। तुमकां प्रमाणीकपण वोमता आनी बोलेपणाचें पीक काडटात। तुमची पाड जाल्ली जमीन कमायस करात। हो वेळ सर्वेस्पराक सोदूंक वचपाचो वेळ आनी मागीर तो तुमचेर तारणाचें पावस घालतलो। देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार। आमचो सभाब जावं दी, सर्वेस्पराचें मुखामोळ दीस रात सोदीत रावात। आनीक म्हणुया, सर्वेस्पराचें मुखामोळ दीस रात सोदीत रावात। ताका तुमी गीतां गायात, किनोऱ्यांचेर ताची स्तुती करात। ताच्या ओचोऱ्याची सगळी कडेन किर्ती गायात। ताच्या पवित्र नांवां अभिमान भोगात। सर्वेस्पराक सोदात तीं काळसां संतोशपुरीत जावं। सबाब सर्वेस्पराचें मुखामोळ दीस रात सोदीत रावात। सर्वेस्पराचेर आनी ताच्या पदवेचेर तुमचें मन दवरात। दीस रात ताचे मुखामोळ सोदीत रावात। ताणें केल्ल्या ओचोऱ्यां विजमितांचो, ताच्या तोंडांतल्यान निवाडेचो उगडास दवरात। जबाब सर्वेस्पराचें मुखामोळ दीस रात सोदीत रावात। ताच्या चाकरा अब्रहामाच्या पुतां दुवानो, ताणें विचून काडलेल्या जॅकोबाच्या भुरग्यांनो, तोच सर्वेस्पर आमचो देव। शेकांशेक पृथ्वीचेर ताची पदवी चलता। जबाब सर्वेस्पराचें मुखामोळ दीस रात सोदीत रावात। उद्गाराक सगळीं उबी रावया। जुय जुय सर्वेस्पर, जुय जुय सर्वेस्पर, जुय जुय सर्वेस्पर, जुय सर्वेस्पर, जुय जुय। देवाचें राज लागीं पावलां, जिवीत बदलात आनी शिव वर्तमान मानून घेयात। जुय जुय सर्वेस्पर, जुय जुय सर्वेस्पर, जुय जुय सर्वेस्पर, जुय सर्वेस्पर, जुय जुय। सुरविश्व तुमचे सव्यासो, तुमचे सव्यासो, मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शिवर्तमान मोहिमा तुका सोम्या। आपल्या बारा शिस्सांक आपोवन हाडून जेजून तांकां मेड्या आत्म्यांचेर अधिकार दिलो आनी मेडे आत्मे काडूंक आनी सगळ्या जिनसांचो पिडा रोग बरो करूंक तांकां पदवी दिली। बारा धर्मदूताची नांवां ही, पयलो पेद्रू म्हणटा तो सिमाव आनी ताचो भाव आंद्रे, जेबेदेवाचो पूत जाकोब आनी ताचो भाव जुआव, फिलीप आनी बार्टुलोमेव, थॉमस आनी दोन वसुलदार मात्यो, आल्फेवाचो पूत जाकोब आनी तादेव, उर्बेवोन सिमाव आनी ताचो गात घेतलेलो तो जुदास इस्कारियोत। ह्या बारा जाणांक जेजून असो उपदेश दिवन धाडले, ओन बावड्ट्यांच्या गांवांनी वचूं नाकात, आ सामारी कार्यांच्या नोगरांनी भितर सरूं नाकात,
पूण ओदीक करून इज्रायलाच्या गोराण्याच्या सांडलोल्या मेंढऱ्या सवे वचात आनी वचून सोर्गींचे राज लागीं पावलां अशें परगट करात. जेजू क्रिस्ताचें शिवटो माने वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाड बाबडींदो, आमी जायती पावटी आयकोता कोण इंटरव्यूआक गेलो आनीक इंटरव्यू आसता तेन्ना जायती पावटी जायतीं भुरगीं वो तरणाटीं वा कामांक काम सोदतात तीं वेतात आनीक सोबार पावटी विचून काडटात कोणाक जे बरे तांकां गूण आसात, बरे तांकां मार्क्स पडल्यात, तांकां स्वभाव बरो आसा, तांकां बरी गुडी नामना आसात. हे आनी ते भाशेन तांचें एक्सटर्नल क्वॉलिफिकेशन आमी पळयता आनीक बरो आसा ताका विचून काडटा. आयज आमी पळयता जेजू विचून काडटा 12 आपोसलां आनीक जेजूच्या काळार अशी एक चाल आसली शिस्सांनी गुरूक विचून काडूंक जाय. पूण आमी पळयता जेजू आपल्या शिस्सांक विचून काडटा आनी विचून काडल्या तातूंत कोण आहात ते आमी पळयलें. तातूंत थोडे नुस्तेकार कारवी, थोडे गुडे पॉलिटिकल एफिलिएटेड पार्टींतले आहले, थोडे नांव नासलेले, थोडे नांव आसलेले, थोडे शिकलोले, थोडे नेणार, हे भाशेन ते मनीस आसत आनी आमी पळयता जेजू तांचेर पातयोन तांकां विचून काडटा. आनीक मोगाड बाबडींदो, आमकां ह्या वाचपांतल्यान एक संदेश मेवता जेजून तांकां विचून काडले कॉमन पर्सन, सादे मनीस टू डू एक्स्ट्रा ऑर्डनरी वर्क. सादे मनशांक विचून काडले व्हडलें काम करूंक, देवाचें राज पुरगटूंक. आनी तेच चडशे आपोस जुदास इस्कारेत्याक सोडून ताणें शेवट पुऱ्यान जेजूक ते विस्वास रावले, देवाचें राज ताणें पुरगट केलें, जेजूक ताणें आजीर केलो. म्हणटच आयच्या ह्या वाचपांतल्यान आमकां कितें संदेश मेवता, जायते आमकां संदेश मेवतात. पयलो एक संदेश म्हळ्यार आमी पयले सुवातेर आमच्याय जिवितान कितें भाशेन विचून काडलेल्या खातीर मागुया. आयज जायते पावटी क्रिटिसिजम वाडगडे वाडत वेता पूण मागपाची गरज आसा. देव विचून काडलेल्यांक, देव म्हणयाऱ्यांक, जो आमचो पाप साहेब आसा, आमचे बिस्म आसात, दुसरे मोटवाशे आसात, तांचे खातीर आमची प्रार्थना मागणी करची गरज आसा. दुसरे सुवातेर मोगाड बाबडींदो, आमी तांकां कितें भाशेन सहकार, कॉलेबरेशन, आदार ह्या देवाच्या राज्यान देवाच्या राज्याचो वावर करूंक तांकां आमी सहकार दिवची गरज आसा. आमी सहभागीपणान ह्या देवाचें राज फुडें व्हरपाक ही गरज आसा. तिसरे सुवातेर मोगाड बाबडींदो, तुकाय म्हाकाय विचून काडला. कितें भाशेन आमी म्हणटा बावतिस्मांतल्यान आमकां हीं तीन कामां विचून काडल्या, याज्ञिकी, प्रवादीक आनी गौडीक कामां. म्हणटच तुका म्हाकाय विचून काडला आनी बावतिस्मांतल्यान म्हाका विचून काडला जाल्यार म्हाका तुका कडेन कसली जबाबदारी दिता तेन्ना ती आमी मानून घेवं, सेवेच्या मनान ती आमी करूंक आदार मागुया. मोगाड बाबडींदो, हाच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलां ओझियास प्रवाद्याच्या पुस्तकान कांय भाशेन ह्या पोजेक ह्या प्रवाद्या वरवीं देव शिटकायता. तांचे लागीं जितली ग्रेस्तकाय वाडली तितलीं तीं संवसाराचे नोदरेन वाडलीं, व्हडलीं व्हडलीं कितें कितें बांदूंक लागलीं. कुड्ड्या देवांक तांणी एके भाशेन हे मंदिरां वो वेद्यो बांदल्यो आनी खऱ्या देवाचे सोशिलीनी पयस केली आनी ते खातीर तांकां एक निसणटन पुरगुट्टा. तांचें घट्टां घट्टन जातलें, तांची वेदी बिस्त्यो उत्तेल्यो. आनीक आमी पळयता पाळ जाल्लें शेत आनी पिकाळ शेत हाचेर तिंगा सूर केल्या. म्हणटच तुकाय म्हाकाय जेजू आपयता आमी बरी जमीन कशी, बरी पीक दिवंक, बरी फळां दिवंक. आनीक खऱ्या देवाक आमी सगले परिस्थितीन आमी ताका नमस्कार करूं. ताणेंच दिल्लें आसा संवसारीचे घडये म्हाका वस्तू ग्रेस्तकाय सगली आसा ती देवाच्या आदींतल्यान आयल्या हें ओडकून घेवन ताका मान, ताका पदवी, ताका नमस्कार फावो हें ओडकून घेवंकूय आयचें दुसरें पयलें वाचप तुका म्हाका आपयता. तर आयज ह्या वाचपांतल्या संदेश आमी घेवया, पवित्र सुभेच्छा फुडाऱ्यां खातीर मागुया. सहोप भागिल्लीपणान आमी देवाच्या राज्याचे सगलें एक एकलीं बावतीस मांतल्यान वांगडी म्हणून आमकांय दिल्ली कार्य आमी पाडुया.
आनी भाशेन सोर्गीचे राज्याचे आमी नीज पाटला उदार कशें जेवंक तेच जेजूचो आदार आनी कृपाय आमी सांत मागून घेवया. बिटून वेळार गायन करुया C34 पेज नंबर 42. म्हज्या भावभणीदो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्वपुर्वीदा देव बापाक मानतात असलें जा म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांतली मोहिमी आमच्या नाके पवित्रेश्वर देवाक सर्वेश्वर मानून घेवं. सर्वेश्वर आमच्या बापा, तुज्या नांवांच्या मानाक आमी भेटयता ते बोली वरवीं आमीच आमची अंतस्कोना नितळ जावं आनी सर्गींचें सुख जोडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुफळ कर. आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमीन. सर्वेश्वर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सव्य आसूं. आमची काळ जावं बारुया. आमी ती सर्वेश्वरांतल्यान उबाता. सर्वेश्वरा आमच्या देवाक दिनवासुया. अयोशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित बापा, सोर पुर्वेदार आनी सासनांचे देवा, सोर काळ्यां सोद थंय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या सासनीक गोवण्या तुजो हीण तूं कदींच सांडी नाय, पूण भागीवन धर्मदूतां वरवीं निरंतरी तो राखताय. तुजी पवित्र सभा चलोवच्याक तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केल्याय आनी तुज्या हिंडांचे गोवणी तांकां नेमल्याय. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सोल दोलबारां सांगातीं तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेश्वर तूं, सर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान, उन सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेश्वराचे नावीन येता तांकां सोय, उन सर्गी तुका सोय सोय. बापा करस तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर, तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून निंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशेन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासनीक कोराराचें रोगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वावरतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. आवडटाचो गुड पोर गोठूया, जेजू मेलो जेजू जिवो जाला, जेजू नव्या
बापा जेजूच्या मोदनाचो आनी पुनवजेवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल तुका समर्पित तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कुडान रोगो शेवतेल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आखे प्रितुमींचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगीवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोंडी बापा आ सगले यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनोन जेवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ती आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोडजोडीत मुखा मोड पुडयंक फावो कर आमा समेस्तांची आमची एक एकल्याची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिचो पोती बागीवन झुजे बागीवन दोरमदूता दोरमदूत फिलीप आनी जॅकॉब आ सोर काडी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर बागीवन झुजे वाजा बरोबर सासनांचे सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पोंडान सोर पुर्वेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक आमेन आमचे बापा हे मागणें आमी म्हणटा तेन्ना देवाचें राज आमचे मोदें येवंक मागता हे देवाचें राज विस्तारूंक वावुरतल्या पवित्र सभेच्या धर्मदूताच्या सदरेर बसलेल्या सगल्या फुडाऱ्यां खातीर मागुया आमचे खातीर मागुया सगल्यांनी देवाच्या राज्याचे भागीदार जावंक हेच मागणें आमी जेजून शिंगयलें म्हणून मागुया आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राय सामकाय तुजी गोशी सर्गा जाता तुजी संसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां तरणेन करून देवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्कय आमकां दी सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्यांक आमी बोरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आ सोर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बवट्टांचे दीस घाल आनी तुजे कुशे पोरमणें तिका शांती दी हातूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक आमेन सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्य आसूं तुमचे सव्य आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाचे शिडये संसाराचे पाप काटिले आमची कहलूत कर देवाचे शिडये संसाराचे पाप काटिले आमची कहलूत कर देवाचे शिडये संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी ओ जेजू आमचो सोमी आमकां सगल्यांक विचून काडल्यात बावतीसमांतल्यान ह्याच देवाचे राज्याचे भागीदार जावं ताचे जेवणाक असले मनान आमी वांटो घेतात ती सोगली सुभागी सुम्या तुवें भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली सोम्याक आमच्या काळजां शिव वेताना गायन करुया D48 Page number 76. Yeah.
आमच्यानी जेजूक सक्रमेंताच्या रुपान ह्या वेळार घेवंक जायना, पूण जेजू आमचो खूब मोग करता। आमच्या काळजान ताका भोगुया। आमचे सोबें जिवंत जेजू जियेता, हें मागणी करुया, ताचो अणभव घेवया। म्हज्या जेजू भोव भोवीत संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता। सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवूंक हांव आशेतां। ह्या वेळार तुजें भोव ओमोळीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना, देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां। म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मागतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवट्टा। तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका। आमेन। प्रार्थुया। बापा, येद्या व्हड्या देण्यांनी तुवें आमकां बोल्लें, सासनांच्या जिविताची देणी आमकां सदांच मेळूं, आनी आमी तुका निरंतरी वाखाणू, हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं। आमेन। सुरविश्व तुमचे सवे आसूं। तुमचे सवे आसूं। असूर पुर्विदा देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं। आमेन। वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा। देवाचे व्हड उपकार। शेवटाक गायन करुया F22 पेज नंबर 96। जूय हांव आसा, जूय हांव भोंवतां, जूय वावर कोतां, जूय उलोयतां। तूंय हांवें तुका पोरगोटूं, तूंय प्रिती तुजी नांव व्हरूं। सोर्वेस बोरा देवा म्हज्या कुर्पेचो तुजो दोर पोर घोटणार कर म्हाका। सोर्वेस पोरा देवा म्हज्या कुर्पेचो आदा दिवन तुजो दोर पोर घोटणार कर म्हाका।